ग्रीन एनर्जी खातीर गोंय सरकारचो फुडाकार, ऑयल कंपन्यां बरोबर बसका, सगळ्या पेट्रोल पंपांचेर ईव्ही चार्जिंग स्टेशन म्हणटा मुख्यमंत्री सावंत, पेट्रोल पंपवाल्यांक जाय तो आदार। दिल्ली G20 परिषद आज सावन, टॉप लिडर वाटेकार, 3 दीस परिषद, पर्यावरण, स्थायी विकास, इन्फ्रा बाकीच्या विशयांचेर चर्चा। रशियाचो पुतीन, चीनाच्या शीन मारली कूस। वास्को नौदळ एअरक्राफ्ट यार्डात पोन्नो स्लॅब कोसळ्ळो, एकल्याक मरण, दोग गंभीर जखमी, जखमी जीएमसीत केले शिफ्ट। चवथ तेंकता तशी सरकाराचेर स्किमींचे आडकल्ले पयशे फारीक करपाचो प्रेशर, पगार सोडून गृह आधार, डीएसएस हेर खात्यांच्यो स्किमी सेटल करूंक जाय 150 कोटी। राज्यांतली रजिस्टर नाशिल्ली, रिन्यू करूंक नाशिल्ली ट्रेड एक्टिविटी 15 सप्टेंबर पयलीं रजिस्टर करात, नाजाल्यार कायद्यान कारवाय, लायट नळ कनेक्शन तोडटले, पर्यटन खात्याची शिटकावणी। मांद्रे मोरजे शॅक रेस्टॉरंटवाल्यांक सायलंट झोनांतल्यान भायर काडूंक यत्न करता मुख्यमंत्र्याची आमदार शॅकवाल्यांबरोबर बसका, काब्राल म्हणटा नोटिशीक आदी जाप दियात। सुनामी अलर्टाक लागून पर्वरे खवदळ, डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे सायक्लॉन सेंटरांतलो सुनामीचो अलर्ट दिवपी सायरन वाजिल्ल्यान बोवाळ, यंत्रणा म्हणटा तंत्रीक प्रॉब्लम। बनस्तरी एक्सिडंट केशीत घाळपणा, म्हाड्डोळचो पीआय मोहन गावडेची पुलीस इन्क्वायरी, अमित पालेकरांनी फेक ड्रायव्हर लमाणीक सह आरोपी करूना म्हूण कोर्टाची बडी। गोंय विद्यापीठांतले इंटर्न चलयेची विनयभंग प्रकरणात पुलीस अधिकाऱ्याआड कागाळ ना, विद्यापीठानूय फुडाकार घेवंक ना म्हूण एफआयआर ना, मात खात्या कडच्यान चवकशी सुरू। बंगळूर सावन गोंयांत आयिल्ल्या पॅसेंजर बसीक आगशे फ्लायओव्हरार एक्सिडंट, 6 प्रवासी जखमी, ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेल्ल्यान बस डिवायडराक आदळून परतली। महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांत येवपी एसटी आनी गोंयच्यो कदंबा पेडणे बस स्टँडार येवचे म्हूण पेडणे नागरीक समितीचो उपास, पेडण्या नागरीक उपजिल्लोधिकारी कचेरे मुखार धरण्यार। गोंयांतलो सवाय सोरो बेकायदेशीर पद्दतीन कारवारा व्हरपी गाडी कारवार पुलिसांनी धरली, 1,18,000 सोरो जप्त, दोगांक धरले, एकल्यान मारली पुज्जो। राहुल गांधीच्या भारत जोडो यात्रेक जाले वर्स, यात्रा यशस्वी जाली म्हूण रॅली, मडगांवां यात्रा, यात्रेक लागून बूस्ट, येता ते वेंचणुकेंत काँग्रेसीक जैत, युरीक विस्वास। सूर्य मिशनार आशिल्ल्या आदित्य L1 capture केलो सेल्फी, पृथ्वी आनी चंद्राचोय फोटो कॅप्चर, इस्रो कडच्यान फोटो ट्वीट। इंग्लिशीची नसाय आसा जाल्यार बीजेपीन पार्टी शब्द काडचो, दल लावचो, भारतीय जनता दल नांव करचें म्हणटा समाजवादीचो अध्यक्ष अखिलेश यादव। हणजूणच्या लोकांचो सीआरझेड सर्वेक विरोध, सर्वे करूंक आयिल्ल्या अधिकाऱ्यांक आडायले। कुंकळेचो पीआय सस्पेंड, म्हाड्डोळ पीआय गावडेचेर एन्क्वायरी चालू, आपाच्या लिडरान करप्शनाचो केल्लो चार्ज। गोंयांत जावपी नॅशनल गेम्साच्या मशाल लॉन्च कार्यावळीक गोंयच्या ऑलिम्पिक असोसिएशनांचो बहिश्कार, खेळगड्यांक कोचिंग दिवपाक सारके फॅसिलिटी नासल्याचें फुडें केलें कारण। स तारखे सावन मिसिंग आशिल्ली आयपीएचपीची नर्स यज्ञा दळवी सेफ आयली घरा। Share market positive close, Nifty 19,800 close जाल्यार सेन्सेक्स 66,500 क्लोज।